Speaker sir, I stand to support cut motion and oppose the demands of grants. स्पीकर सर, पयलू म्हणजे आमचे जे महत्वाचो डिपार्टमेंट आसा तो म्हणजे रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट. स्पीकर सर, रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटान तुमी पळयलां आसतलें रेव्हेन्यू कोड आसा 1969. ह्या लँड रेव्हेन्यू कोडान थोडे रुल्स आसा. रूल नंबर 5 तुमकां मुद्दमून सांगूंक सोदता. रूल नंबर 5 कितें आसा की रेव्हेन्यू इन्स्पेक्टरान टुरींग प्रोग्राम करपाक जाय आनी डायरी मेंटेन करपाक जाय. मात हे डिपार्टमेंट अपयशी ठरलेले आसा हो जो रूल फॉलो करपाक लागून. तसोच रूल नंबर 10 आसा. ह्या रूल नंबर 10 कितें सांगलेलें आसा की अनएथोरायज डायवर्जन ऑफ लँड जे आसा तेजो लँड इन्स्पेक्शन करपाक जाय आनी तेजोय रिपोर्ट करपाक जाय आनी तो सबमीट करपाक जाय. हेजोय रूल नंबर 10 फॉलो करिना. तशेंच रूल नंबर 17 आसा तितून परत मेन्शन केल्लें आसा जे एंटायर हे जे आसा तेजो रिपोर्ट फर्निश करपाक जाय म्हणून. मात हो रिपोर्टूय फर्निश करिना. सो स्पीकर सर, हो डिपार्टमेंट हो जो लँड रेव्हेन्यू कोड आसा जो फॉलो करपाक अपयशी ठरलेलो आसा. स्पीकर सर, तुमी पळयता आसतले गोंयांत कितल्योश्यो लँड ग्रॅबिंगाच्यो जावं लँड यूज चेंज जो आसा जावं स्क्रॅपयार्ड स्लम्स हे वाडत चल्लेले आसा आनी खुबश्यो केसी येयत आसा. आनी हे कित्याक लागून घडटा? कित्याक आमचे जे मामलेदार आसा जावं एके आसा जावं तलाटी आसा हांकां सारको हो लँड रेव्हेन्यू कोड खबर ना काय कितें? हो व्हडलो प्रश्न आसा आनी खबर ना नाल्यार तांकां सारकी ट्रेनिंग कित्याक डिपार्टमेंट दिना? स्पीकर सर, गेले ते फावट अशें सांगलेलें की 6 म्हयन्या भितर ज्यो टेनन्सी केसीस आसा त्यो क्लियर जातल्यो म्हणून. मात आतां 6 म्हयने जावन गेले तरी पूण आजून पर्यंत त्यो टेंडन्सी केसी क्लियर जाल्ल्यो ना आनी ह्यो परत फुडें लोक पावटी मारीत आसा आनी गांवचे लोक आयज कितलेशे आमदारांनी मेन्शन केल्ले आसा कितलेशे लोक परत वयता. सो हितूनय अपयशी ठरलेले आसा. स्पीकर सर, तुमी पळयलां आसतलें आमच्या एग्रीकल्चराक लागून आमी खूब फावटी उलयले आनी जेन्ना जी टेंडन्सी एसोसिएशन आमची आसा ती एसोसिएशन कितलेशे टेनंट आसा तांकां रेजिस्टर करपाक जाय आनी हो रेजिस्ट्रेशन प्रोसेस आसा तो आजून पर्यंत त्या स्पिडीन चलपाक जाय तसो जायना. आनी कितलेशे जाण आमच्या मतदारसंघांतूच तशें बाकीच्या मतदारसंघांचे जे टेनंट जे फार्मर जे आसा तांकां रेजिस्ट्रेशन जायना बेगीन. सो हेजी जी दखल आसा ही डिपार्टमेंटान घेवपाक जाय आसली मात ती घेतलेली ना. तशेंच तुमी पळयता आसतले ते टेनन्स एसोसिएशन आसा तेंची अकावंटेबिलिटी जावं ऑडिटींग स्टेटमेंट्स जे आसा ते रेग्युलर बेजिसाचेर हाडपाक जाय. तेवूय ऑडिटींग स्टेटमेंट आजून पर्यंत केल्ले ना आनी हेका लागून खरें म्हटल्यार एक एमेंडमेंट हाडपाक जाय. हांवें मिनिस्टरा कडेन उलयल्लो बट आजून पर्यंत तो एमेंडमेंटूय हाडलेलो ना. स्पीकर सर, जेन्ना आमी पळयता की GMC कडेन जे मार्केट सेटअप केल्लें आनी तेन्ना सांगलेलें की सगळ्यांक सिस्टमॅटिकली आमी हें करतले मॉडिफिकेशन करतले वेजिटेबल जावं फ्रुट्स वेंडर आसा आनी आमचो डिमांड जो आसलो तो मिनिस्टरा कडेन पावलो डिपार्टमेंटाच्या सगळ्या ऑफिसरां कडेन पावलो आनी CMA कडेन वचून सांगलें आनी CMAन आमकां आश्वासन दिलें की तें आपूण चेंजीस करपाक दिता म्हणून. बट आजून पर्यंत तें मॉडिफिकेशन करपाक दिवना आनी तेका लागून आमचे जे चडशे ST समाजाचे लोक आसा ते आयज भायर बसचे पडटा आनी तांकां खूब फावटी मागीर डेप्युटी कलेक्टर ऑर्डर काडटा तांकां भितूर सरा म्हणून मात भितूर तांकां गिरायक जायना. सो हें जाता तितल्या बेगीन तेंची जे मॉडिफिकेशन आसा तें करून दिवचें. तशेंच अलॉटमेंट खूब जाणांक आजून पर्यंत अलॉटमेंट जाल्ली ना. सो ही अलॉटमेंटां बेगीनची बेगीन जावची म्हणून. स्पीकर सर, आमी जेन्ना पळयता आमचे जे कलेक्टरेट बिल्डींग आसा ती कलेक्टरेट बिल्डिंगाची जो स्ट्रक्चरल हें आसा तो तितलो बरो ना. थंय रिपेर जावं रिनोवेशनाची खूब गरज आसा आनी आमी एवरी टायम तें मेन्शन केल्लें आसा. स्पीकर सर, आमचे जे डिपार्टमेंट आसा ते डिपार्टमेंटान डिजास्टर मॅनेजमेंटाच्या अंडर थोडो फंड एलोकेट केला आनी एवरी पंचायतीक 25,000 हो फंड दिला. मात हो फंड जो पंचायतीक दिला तो टायम टू टायम आमकां मेळना. जेन्ना झाडां जी डेंजरस झाडां आसा ती कट करपाची आसता ती मेळना आनी डेप्युटी कलेक्टरान ऑर्डर बसून काडल्यार ती झाडां कट जायना. सो हेजेरूय दखल घेवपाक जाय डिपार्टमेंटान. स्पीकर सर, आमी नेक्स्ट वयता तेन्ना आमचो नॉर्थ गोवा कलेक्टरेट. स्पीकर सर, तुमी पळयलां आसतलें लँड फिलिंगाच्यो ज्यो केसीस आसा त्यो वाडत चल्लेल्यो आसा आनी गोंयभरांत कितलेशे कडेन लँड फिलिंग चालूच आसा. आनी लँड फिलिंगाचेर एक्शन घेवपाक लागून LRC अंडर जो LRC आमचो एक्ट आसा तेजे अंडर सेक्शन 33 मेन्शन केल्लें आसा की लँड फिलिंग जें आसा तेजेर इन्स्पेक्शन करचें आनी तेजेर स्ट्रिक्ट एक्शन घेवची आनी लँड जो आसा तो रिस्टोरेशन करपाक जाय म्हणून. मात जो लँड रिस्टोरेशन जायना आनी हेका लागून आमी मुद्दमून मेन्शन करपाक जाता मेडशे एक खाजन लँड फिलिंग जाल्ली मात तेजो आजून पासून रिस्टोर जाल्लें ना. स्पीकर सर, तशेंच आमचे कितलेशे गोंयांत कोमुलदाद लँडाचेर जावं आमचे जे रेव्हेन्यू लँड आसा हेजेर कितलेशे स्क्रॅपयार्ड आसा हेजो डिस्कशन जाल्लो आसा. बट स्क्रॅपयार्ड जे कोमुलदाद लँडाचेर आसा ते आजून पर्यंत कोणाच काडिना आनी कितलेशे रिपोर्ट कितल्योश्यो कंप्लेनी NGT ऑर्डर्स आसून पासून आयज डिपार्टमेंट अपयशी ठरलेलो आसा. तशेंच स्लम्स तुमी पळयता आसतले स्लम्स जावं बस्ती
ज्यो रेव्हेन्यू लँडान आसा आमच्या कोमुलदाद लँडान आसा तुमकां मुद्दमून सांगूंक सोदता इंदिरानगर म्हणून चिंबेल आसा, जुवारी नगर साकवाय आसा, मोती दोंगर मडगांव आसा, लालाकी बस्ती म्हणून थिवे आसा, टाकीवाडा नांव साईनगर हे उजगांव आसा. हे जे स्लम्स आसा हे आजून पर्यंत आमचो डिपार्टमेंट हांव नको कित्याक लागून तांकां सपोर्ट करता, कित्याक लागून तेंचेर एक्शन घेयना, हो डिपार्टमेंट फेल जाल्लो आसा. स्पीकर सर तशेंच 20 पॉयंट प्रोग्राम, जो 20 पॉयंट प्रोग्रामांत आयज कितलेशे इनलिगल प्लॉट सेल करता, जे प्लॉट दुसऱ्यांक सेल करता, इनलिगल कन्स्ट्रक्शन जाता, तेजेरूय स्पीकर सर डिपार्टमेंट सारको एक्शन घेवंक पावना. स्पीकर सर आमचे जे डिपार्टमेंटाचे ऑफिसर आसा तांकां LRC खबर आसा काय ना हे व्हडलो क्वेश्चन मार्क आसा. आनी खबर आसतना अशें करता नाल्यार हो एक क्रायम आसा आनी हो क्रायमाचेर स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाक जाय. स्पीकर सर रिसंटली एक डिपार्टमेंटान रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटान एक हें काडलेलो सर्क्युलर इश्यू केल्लो 21/2/2023 की जो हायवेच्या सायडीच्यान लँड फिलिंग जी जाल्या ती लँड फिलिंग रिस्टोर करतले आनी तेजेर स्ट्रिक्ट एक्शन घेतली आनी विथीन 48 hours तेजेर इन्स्पेक्शन करतले आनी मागीर एक्शन घेतले म्हणून. पण आजून पर्यंत आयज तुमी पळयता सर कितलो तेंप जाल्लो आसा बट आजून पर्यंत हेंचेर एक्शन जाल्ली ना. तुमी हायवेचेर पळोवंक शकता आसतले गिरी टू म्हापसा जावं आमचे आरपोरा हायवे आसा, कालांगूट हायवे आसा, हांगा सगळे कडेन लँड फिलिंग जाल्ली आसा आनी गोंयभरांत खूब कडेन जाल्ले आसा. सो हेजेर स्ट्रिक्ट एक्शन जाता तितले बेगीन घेवपाक जाय आनी हो डिपार्टमेंट फेल जाल्लो आसा हे सगळी रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाक लागून. स्पीकर सर फुडें आमी वयता तेन्ना आमचे पुलीस डिपार्टमेंट व्हेरी इम्पॉर्टंट डिपार्टमेंट आनी सेफ्टीक लागून आमकां सगळ्यांक सेक्युरिटी दिवपाक लागून हें डिपार्टमेंट खूब गरजेचें आसा. आनी आमी एवरी टायम मेन्शन करता की मायग्रंट व्हेरिफिकेशन हें खूब गरजेचें आसा. मायग्रंट व्हेरिफिकेशन आयज स्पीकर सर अशें जाल्लें आसा की जेन्ना आमी पुलिसांक सांगता पुलीस म्हणटा की तें मायग्रंट व्हेरिफिकेशन पंचायतीन करपाचें पडटा आनी पंचायतीन केल्यार पंचायत म्हणटा पुलिसान करपाचें. सो एकामेकाचेर घालता आनी हें टायमली मायग्रंट व्हेरिफिकेशन जायना आनी ताकाच लागून क्रायम तुमी पळयता आसतलो वाडत चल्लेलो आसा. सीएमान पासून स्टेटमेंट केल्लो आसा की मायग्रंटांक लागून 90% मायग्रंटांक लागून क्रायम जाता म्हणून. सो हेका लागून मायग्रंट व्हेरिफिकेशनाचेर दखल घेवपाक जाय. स्पीकर सर तुमी पळयता आसतले जो ड्रग्स जो कितलो स्प्रेड जाता गोंयभरान आयज चडशे आमचे कलिग्स आसा ते उलयले ड्रग्सा बद्दल आनी एवरेज जेन्ना आमी एवरेज पळयता ती 200 kg ड्रग्स मेळटा म्हणून गोंयांत अशें आसा. पण हैदराबादाचे पुलिसांनी सांगलेलें आसा की हेज्याकून चड प्रमाणान ड्रग्स गोंयांत सप्लाय जाता म्हणून. सो हेजेर जो आमचो डिपार्टमेंट आसा तेंच्यांनी जाता तितले स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाक जाय. आनी गेले ते फावटी तुमी पळयला आसतलें हेज्या पयलू जो कितलेशे फावटी इन्स्पेक्शन्स कंडक्ट करपाक जाय आसली जी जॉयंट इन्स्पेक्शन डिपार्टमेंटाची जॉयंट इन्स्पेक्शन आसा ती करूंक ना. आनी हे आमी सांगिना डिपार्टमेंटान सांगलेलें आसा की तेंच्यांनी जॉयंट इन्स्पेक्शन करूंक ना म्हणून आनी आमकां एलिक्यून पासून आन्सर येयल्लो आसा. स्पीकर सर सीएम सांगता की क्रायम सिच्युएशन अंडर कंट्रोल आसा म्हणून. हो व्हडलो क्वेश्चन मार्क जाल्लो आसा की क्रायम सिच्युएशन अंडर कंट्रोल आसा. जेन्ना गेले ते एका सांताक्रुजान 10 दिसां भितर 2 मर्डर जाले आनी जी नायट पेट्रोलिंग टायम टू टायम जावपाक जाय आसली ती जायना सारकी थंय. आनी तुमकां मुद्दमून सांगूंक सोदता गेले ते 1 वर्सान कितलो क्रायम जाल्लो आसा तो. गेले ते 1 वर्सान 75 रेप्स जाल्ले आसा आनी एप्रॉक्सिमेटली 7 रेप्स पर मंथ. म्हटल्यार आयज गोंयांत कितें चल्लां स्पीकर सर 7 रेप म्हटल्यार 7 जाणांक रेप जाता पर मंथ हो एवरेज आसा. आनी तशेंच मर्डर्स जे आसा ते 41 जाल्ले आसा गेल्या त्या वर्सा 576 थेफ्ट जाल्ले चोरयो जाल्ले आसा. तशेंच मुद्दम सांगपाक सोदता की गेले ते 5 वर्सांनी 3026 केसीस जे बायलांचेर क्रायम एक्टिविटीज केल्ल्यो आसा त्यो 3026 जाल्ल्यो आसा. म्हटल्यार तुमी चिंतूंक शकता आयज क्रायम एक्टिविटी कितली वाडलेली आसा. हेज्या पयलू इतली क्रायम एक्टिविटी वाडिनासली आतां दिसान दीस एक वाडत आसा. आनी सीएम सांगता की आमचो जो क्रायम आसा तो कंट्रोलान आसा म्हणून. तशेंच सिद्धी नायकाचो एक केस आसली तो मॅटर आसलो तो आजून पासून 2 वर्सां जाली आजून पासून तांकां जस्टीस मेळोंक ना. मागीर तुमी पळयता आसतले रिसंटली एप्रील म्हयन्यान पेडण्या ह्या गांवांत 30 वर्सांचे चलयेक मर्डर केले आनी तेजे पासून आजून जस्टीस गावंक ना. तेजे पासून आजून कांयच फुडें चालीक लागूंक ना. तशेंच आमी जेन्ना पळयता आमचो एसआयटी बसयली खरी आनी खुबश्यो आवाज केलो खूब आवाज जालो बट आजून पर्यंत एसआयटीच्यो केसी पेंडींग उरलेल्यो आसा आनी त्यो खंय तो निकाल मेळपाक जाय तो निकाल आजून पर्यंत मेळिल्लो ना. स्पीकर सर आमच्या आगासायम पुलीस स्टेशनान जो स्टाफ आसा जो स्टाफ कमी आसा म्हणून खूब फावटी आमी डिमांड केलो आजून पासून कमी आसा. आजून पासून आमकां त्या पद्दतीन जो स्टाफ मेळपाक जाय तो आजून पद्दतीन स्टाफ मेळिल्लो ना. आनी जेन्ना तांकां ट्रान्सफर ऑर्डर काडटा तेन्ना स्टाफ येवपाक रेडी ना. म्हाका खबर ना कित्याक लागून येवपाक रेडी ना. तो लिस्ट आसा हांवें सीएमाकूय सांगलेलें आसा की हे जे स्टाफ आसा ते आमकां गरज आसा. आमची तुमी एरिया पळयले आसतले कितली इम्पॉर्टंट एरिया
सेंटर ऑफ द गोवा म्हणू शकता आमी. स्पीकर सर, तेच आगासायम पुलीस स्टेशनाचे जे रिनोवेशनाचें काम आसा तेवूय आमी डिमांड घातलेलो सीएमाक दिल्लो आसा. हांव मागता की हे जाता तितले बेगीन ते रिनोवेशनाचें काम जावचें म्हणून. स्पीकर सर, जेन्ना आमी पळयता जी आमची कोस्टल एरिया आसा, स्पीकर सर आमी ऑपोजिशनाचे आमकां मातसो टायम दिवंक जाय, 20-25 मिनटां दिवची म्हणून हांव मागता. स्पीकर सर, लास्ट टायम आमी सांगलेलें की कोस्टल पुलीस जाय म्हणून, जो आमचो 10 मिनटां स्पीकर सर, 10 मिनटांनी जातलें म्हाजें, सगळें जातलें क्लियर. स्पीकर सर, लास्ट टायम आमी मागलेलें की कोस्टल पुलीस दिवचो म्हणून, आनी जुवारी बे जो आमचो आसा, जी न्हंय आसा, कुमारजुंव जुवारी न्हंय आसा, ते न्हंयेन खुबशे फाल्यां टेररिस्ट एक्टिविटीज जावपाक शक्यता आसा. आनी तेका लागून हांव मागता की थंय आमकां कोस्टल पुलीस डिप्लॉय करचे, अलॉंग विथ प्रॉपर बोट आनी इक्विपमेंट्स. हो आमचो डिमांड आसा. हेज्या पयलूय डिमांड घातलेलो आसा. तसोच ट्रान्सपोर्ट पुलीस, सॉरी ट्रॅफिक पुलीस, हे आमकां कुजिरा जावं GMC कडेन खूब कंजेशन जाता, ट्रॅफिक कंजेशन जाता. हांगा रेग्युलर बेजिसाचेर ट्रॅफिक पुलीस आसपाक जाय. CCTV कॅमेराज, स्पीकर सर, CCTV कॅमेराज आयज खूब कडेन इन्स्टॉल केल्ले आसा, पण कितें जाता खूब कडेन चालू ना, आनी हेका लागून ह्यो क्रायम एक्टिविटीज वाडत चल्लेल्यो आसा. स्पीकर सर, फुडें आमी जेन्ना वयता तेन्ना फायर एंड एमर्जन्सी हो डिपार्टमेंटाचेर घेता. स्पीकर सर, फायर एंड एमर्जन्सी डिपार्टमेंट जो आसा तो आतां रिसंटली कितलेशे उजो पेटलो, आख्खे गोंयभरान उजो चालू जाल्लो, आनी हो जो उजो पेट्टा तेका लागून प्रिवेंटीव मेजर्स ह्या डिपार्टमेंटान घेवंक ना. तांकां खरें म्हटल्यार सेक्शन 13 अंडर तेंच्यांनी सेक्शन 13 द गोवा फायर फोर्स एक्ट 1986 हेज्या अंडर नोटिफिकेशन काडपाक जाय आसलें की प्रिवेंटीव मेजर्स घेवपाचे. मात हो जो सेक्शन आसा हो डिपार्टमेंटान यूज करपाक फेल जाल्ले आसा, आनी तेका लागून आयज गोंयभरान कितलोसो उजो पेटलो. स्पीकर सर, तशेंच जेन्ना आमी पळयता की स्क्रॅपयार्डांक, आयज तुमी पळयता आसतना स्क्रॅपयार्डांक उजो पेट्टा, जावं कोलवाय स्क्रॅपयार्ड, दवर्ले फोंडा स्क्रॅपयार्ड, गिरी म्हापसा हांगा स्क्रॅपयार्डांक ह्या उजो पेटलो, आनी आमचे फायर फोर्स जो गव्हर्मेंट आसा, आमचो टॅक्स पेयर आसा मनीस फायर फोर्स तांकां हे करचो पडटा, आनी हे इनलिगल स्क्रॅपयार्ड्स आसा, आनी हेका लागून आमकां सफर जावचें पडटा. स्पीकर सर, फायर इन्सिडंट्स आमच्या जे सानंद्र मतदारसंघात आयज कितलेशे फायर इन्सिडंट जाले, आमचे मंडूर जाले, आदोसीम जाले, आनी पर्पजली आदोसीम आगासायम जाले, मँग्रोजाक उजो पेटयलो, आनी हे पर्पजली कोण उजो पेटयता, आनी हेजेर आजून पर्यंत इन्व्हेस्टिगेशन सारकी जाल्लें ना. आमी ज्युडिशियल इन्क्वायरी मागलेली आसा, पण रिपोर्ट जावं इन्व्हेस्टिगेशन रिपोर्ट कांयच येयल्लें ना. स्पीकर सर, आमी आनी एक डिमांड केला की आमच्या मतदारसंघात एक फायर स्टेशन जावचें म्हणून सीएमाकूय मेमोरेंडम दिल्लें आसा, आनी तेंच्यांनी सांगलां की आमकां फायर स्टेशन दितलो म्हणून, जावं एक एटलिस्ट फायर ब्रिगेड दवरपाक एक स्पेस तरी. स्पीकर सर, तुमी पळयता आसतले फायर फायटर्स, आमचे फायर फायटर्स खूब काम करता, खूब बरें काम करता, पण कितें प्रॉब्लेम जाल्ली आसा की तांकां सारके इक्विपमेंट्स ना, आनी तांकां जे टायमार इक्विपमेंट्स मेळपाक जाय ते आसना. बाकीचे कलिग्सान हेंचेर सारके ब्रीफ तरेन उलयल्ले आसा. स्पीकर सर, जो बर्जर एक व्हडलो इन्सिडंट जाला, गेल्या त्या असेंब्ली सेशनान खूब हेचेर डिस्कशन जाली, मात डिस्कशन जावन कितें फुडें कितें आसा तेचेर इन्व्हेस्टिगेशन सारकी जाल्ली ना. तेचेर जे हेल्थ इफेक्ट्स जो संपूर्ण ते एरियेच्या लोकांक जाल्ले आसा तेचेर कांय स्टडी जाल्ली ना. तशेंच जे कंपन्सेशन जे तांकां लोकलांक मेळपाक जाय आसलें, उदकाची जी उदकाचो कंटेमिनेशन जाला ते बसून चॅक केल्लें ना. कंपन्सेशन हेचेर ज्युडिशियल इन्क्वायरी जावपाक जाय आसली, कित्याक हे जो व्हडलो हाजर्डस जो हे एक्टिविटी जाली थंय उजो पेटलो तेजे नंतर कांयच एक्शन प्लॅन जावंक ना, आनी हो जो डिपार्टमेंट आसा तो फेल जाल्लो आसा. स्पीकर सर, आनी एक सामको इम्पॉर्टंट डिपार्टमेंट तो म्हणजे लेबर एंड एम्प्लॉयमेंट. लेबर एंड एम्प्लॉयमेंट होय डिपार्टमेंटान परत एकदां हो फेल जाल्लो आसा, कित्याक सीएमान जो स्टेटमेंट केला परत एकदा तो स्टेटमेंट रिपीट करता की 90% क्रायम एक्टिविटीज आसा ते मायग्रंट करता म्हणून, आनी तितून अशें आसा की इंटरस्टेट मायग्रंट वर्क्समॅन एक्ट 1979 हो एक्ट फॉलोच करिना. सो हो जो डिपार्टमेंट आसा हेका पडलेच ना. तशेंच जो लास्ट टायम मिनिस्टरान स्टेटमेंट केल्लो की 3 म्हयन्या भितर आमी गोवन वर्सीस नॉन गोवन जे आसा जुलायाच्या गेल्या त्या असेंब्ली सेशनान स्टेटमेंट केल्लो की आमी 3 म्हयन्याच्या भितर डेटा दितले म्हणून, आजून पर्यंत तेजो डेटा कांयच ना. गेल्या त्या असेंब्ली सेशनान आवाज केलो, आतांय आवाज करून सेम सिच्युएशन आसा. स्पीकर सर, हॅरेसमेंट. स्पीकर सर, 5 मिनटां. ऑपोजिशन 5 मिनटां. आमकां टायम आसा स्पीकर सर, आनी थोडेच उरला आमचे. स्पीकर सर, आमच्यो कितल्योश्यो प्रायवेट कंपनीज आसात, तुमी पळयता आसतले प्रायवेट कंपनीन आयज भुरग्यांक आमचे हॅरेसमेंट जाता. आयज
तुमकां पासून खबर आसतलें तुमच्याय मतदारसंघात IDC आसा आनी थंय जेन्ना काम करपाक वयता तेन्ना कितलेशे हॅरेसमेंट जाता आनी हायर एंड फायर पॉलिसी ही आयज इंडस्ट्रीन हें केल्या. सो हेका लागून कांयच डिपार्टमेंटा कडेन पॉलिसी ना. आयज डिपार्टमेंट सुशेगाद आसा. हांव तुमकां मुद्दमून सांगूंक सोदता IFC आमी मिनिस्टरा कडेन वचून मेळोन येयले जावं सन फार्मा आसा पेप्सी कंपनी आसा हे ज्यो कंपनी आसा ह्या कंपनीन अशें हायर एंड फायर चालू दवरिल्ले आसा आनी आमचे जे गोंयकार आसा तांकां घेता आनी डायरेक्ट भायर काडटा. ताका कांयच एक्शन प्लॅन कांय ना. सो डिपार्टमेंटान मागता की हेजेर स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाक जाय आनी ह्यो ज्यो कंपनीज आसा तांकां समज अशें करता आनी तांकां कंप्लेन फायल करपाक जाय. स्पिकर सर, IPB IDC ह्यो गोंयाक लागून आसा, गोंयकारांक लागून आसा. हेजो व्हडलो डिस्कशन जालो, मिनिस्टरांनी खूब कितें कितें उलयलो आनी जेन्ना ते आमी मागता तेंचे डेटा की गोंयकारांक कितले गोंयकारांक लागून आसा तो तेंचे डेटा कांयच ना. सो ह्यो कोणाक लागून आसा, गोंयकारांक लागून आसा काय भायल्यांक लागून आसा हो व्हडलो क्वेश्चन मार्क जाल्लो आसा. आनी हें परत एकदां प्रूव करता. आनी लेबर पॉलिसी जी लेबर एंड एम्प्लॉयमेंट पॉलिसी जी आसपाक जाय ती आजून पर्यंत गव्हर्मेंटान केल्ली ना. स्पिकर सर, फुडलो जो डिपार्टमेंट आसा तो डिपार्टमेंट आसा ऑफिशियल लँग्वेज. स्पिकर सर, ऑफिशियल लँग्वेजीन गेले ते फावटी आमी डिमांड केल्ली की ऑफिशियल गॅजेट्स ऑल स्टेट एक्ट्स रुल्स गव्हर्मेंट नोटिसीस सर्क्युलर नोटिफिकेशन हे सगळे ऑफिशियल लँग्वेज कोंकणीन आसपाक जाय म्हणून. मात तो आजून पर्यंत पालन केल्लो ना. तशेंच गव्हर्मेंटाची जी एप्लिकेशन आसा एप्लिकेशन फॉर्म्स आसा गव्हर्मेंट जेन्ना जॉबाक वयता ती आमी भरता ती ऑफिशियल लँग्वेज कोंकणीन आसपाक जाय. आनी वेबसायटी ज्यो गव्हर्मेंट जावं सेमी गव्हर्मेंटाची वेबसायट आसा त्योय ऑफिशियल लँग्वेज कोंकणीन आसपाक जाय. मात तेजे मेमोरेंडम पासून आमी दिल्लें आसा मात आजून पर्यंत तेजें कांयच जाल्लें ना. स्पिकर सर, फुडले जो डिपार्टमेंट आसा तो स्कील डेव्हलपमेंट एंड एंटरप्रिनरशीप हो खूब इम्पॉर्टंट डिपार्टमेंट आनी CM खूब फावटी म्हणटा स्किलिंग अपस्किलिंग एंड रिस्किलिंग हो स्टेटमेंट खूब जाता. मात तुमकां एक फॅक्ट सांगता. प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना ह्या योजने अंतर्गत 1644 स्टुडंट पास आउट जाले आनी तितूंचे फक्त 76 भुरग्यांक प्लेसमेंट दिले आनी 1568 हे भुरगे बेकार उरले. स्पिकर सर, तुमकां मुद्दमून सांगपाक सोदता हें समज प्रायम मिनिस्टराक आयकोंक येयलें न्हू नाल्यार मन की बातान कसली लस जातली ती म्हाका खबर ना. आनी ह्याच नेटार ते वायंड अप करात. स्पिकर सर, लास्ट सांगता इन्फॉर्मेशन एंड पब्लिसिटीन हितून खुबशी घोशणा जाता. प्रशासन तुमच्या दारी, स्वयंपूर्ण गोंय, आत्मनिर्भर सरकार तुमच्या दारी हे भाशणां खूब जाता. पण इन रियलिटी इन फॅक्ट जें जावपाक जाय तें जायना. खुबशे पयशे मोडटा, खुबशे इव्हेंटाचेर पयशे मोडटा मात कांयच जायना. ताका लागून गोंयकारांक भिवपाची गरज आसा अशी म्हाका दिसता. आनी हे सगळीं डिपार्टमेंटां टोटल फेल जाल्लीं आसा तेंचे जे काम करपाक लागून. देव बरें करूं. श्री विजय सरदेसाय.